सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवंक. ह्या वेळार आमी जेजूच्या आसने सोदुया. आनी एक दीस जेजून आमकां फुक्या देणे कशें दिलां. जायत्या लोकांनी आयचो दीस पळोवंक ना. ह्या संवसाराक ती सोंपल्या. पूण ह्याच जिविताच्या देण्या खातीर आमी ह्या जाग्यार एकठावल्यो. कोस्ट, चिंता, पिडा, वायट, बरें ह्यो वस्तू संवसारांत आसा. पूण तरी देवाच्या मोगाक लागून आनी देवाचे काकळुतीक लागून आमी देवाशीन लागीं सरोत आसता. आयच्या दिसा जेजू 2 वोपारींचेर आमकां नदर मारूंक उस्कायता. पयली म्हटल्यार सांसवाच्या बियाची वोपार आनी दुसरी म्हटल्यार कुमेराची वोपार. दोनी ल्हान वोपारी खऱ्यो, पूण तातूंत जायतें बरेंपण आनी शिकवण जोडलेली आसा. देवाचें राज कितें आनी संवसाराचें राज कितें हाचेर आमी एक धांवती नदर मारतल्यो. लुकाच्या शुवर्तमानान आमकां मेळटा आनी ताणें म्हणलें, देवाचें राज कित्या सारकें म्हणचें, खंयच्या वस्तूंक हांवें ताची सोर करची. सांसवाचें बी घेवन एका मनशान आपल्या पोरसांत रोयलेल्या पोरीसोरगीचें राज. तें वाडलें आनी ताचें व्हड झाड जालें आनी वाऱ्या वेल्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांनी वस्ती केली. ताणें आनी एक सांगलें, देवाचें राज कसल्या वस्तूंक सोर करूं. तें अशें, एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापा पिठान तें पुरलें आनी सगळेंच पीठ फुगलें. मोगाळ भावा भयणानो, 2 वस्तू आमकां मेळटा. एक बी, सांसवाचें बी आनी दुसऱ्या वतान पिठाची खबर, ज्या पिठांत एक बायल आमटें घालता. दोनी वेगवेगळ्या मुद्द्याचेर बसलोले आसा. पयले सुवातेर जेन्ना आमी सांसवाचें बी पळयता, तें सांसवाचें बी सारकेंच ल्हान बीजान आसा. पूण जेन्ना तें पोरसांत आमी लायता, तें सगल्या परस व्हड झाड जाता. आनी आदल्या काळार जुदेव लोक आसले,
पोयते हें बी आपल्या पोरसांत लायतालेच. ल्हान खरें, पूण जायत्या कामांक फुडाराक ते येताले. तांकां सावळी मेळटाली, तांकां बरें वारें मेळटालें, सुकणीं येवन ताच्या खांद्यांनी खेळटालीं, विसोग येताली. ह्या बियांचेर खेरीतपणी आमी आतां नदर मारुया. एक ल्हान बी तें आमी पोरसांत लायना वो जमनींत घालिना जाल्यार तें कित्याकूच फायद्याचें न्हय. हें ल्हान बी आमी तर आमच्या काबडींत दवरलें तें झाड जावचें ना. हें ल्हान बी जर आमी एका कोपांत बंद करून दवरलें तें झाड जावचें ना. हें ल्हान बी आसा पळय तें वो कसलेंय बी आमी तें मातयेंत घालूंक जाय. तें बी कुसता आनी कुसल्या उपरांतूच तें झाड जाता आनी ताका एके भाशेन जीव येता. हें ल्हान बी जोरी आमच्या हातींत आसा, पूण त्या ल्हान बियाक पळोवन आमी ताचो फुडार सांगूंक जाता. तें झाड व्हड जातलें हें आस्वासण आमकां मेळटा. दर एकल्या मनशाक कसले ना कसले तरी गूण आसात. कितलेय ल्हान गूण जावंक ते, पूण सगल्यांक गूण आसात. थोड्यांक घोडेक उलोवपाचो, थोड्यांक घोडेक माचयेर एक्टींग करपाचें, वाजोवपाचें, गावपाचें, नाच करपाचो, फोटो काडपाचो आनी जायते तरेतरेचे गूण आसात. आमी तर भायर सरोनात, आमी तर ह्या गुणाचो वापर करिनात जाल्यार ते गूण आमकां फायद्याक पडचे ना. ते भितरूच उरतले. वी वील नॉट ग्रो. The small seed which we see, it has the potential. हें जें ल्हान बी आसा तातूंत सगळेंच बोळ आसा. And the more we use the blessing what God has given us, we will be blessed more. We will be learning more things. आमी चुकी करतले हांव घोडेक, कित्याक सगळीं आमी शिकता. पूण एक ना एक दीस तरी तें व्हड जातलें. स्वर्गीचें राज हो देवाचें राज आनी संवसारी राज जायतो फरक आसा. संवसारी राजाचेर आमी नदर मारली जाल्यार सगळोच लोक वो सगळींच जाणां पयलीं जावंक सोदतात.
ल्हान जावंक सोदिना. दुसऱ्यांक खाला उडोवन ताचेर ताका मोस्तून वयर सरूंक सोदतात. आमच्या फुडल्यान तर दोग जाण मनीस आसा. एक मनीस सारको गरीब आनी एक गिरेस्त. चडसो लोक त्या गिरेस्ता फाटल्यान वेतलो. Because we might be thinking that he has good status, he has good knowledge, he can do our work very fast. आनी ताकाच लागून आमी जायत्या पॉलिटिशियनांक पळयता, आमी तेंचे फाटल्यान धांवता. जांकां जे कोण आमकां इन्फ्लुएन्स कोत्तले पळय तांचे फाटल्यान आमी वेता. ज्या लोकां कडच्यान आमकां कितें मेळटलें पळय थंयसर आमी वेता. हें जावन आसा संवसारी राज. आनी आमच्याच गोंयांत आमी आतां पळयल्यार कितल्यो मर्डरी जाता, कितल्यो रेप केसी जाता. हालींच एका घोवान आपले बायलेक जिवेशी मारली. चेडूं SSCक आसा आनी धाकटो चेडो 5 वर्सांचो. अंजुनाय आमी आयकलां त्या भुरग्याक नायक पळय ताका जिवेशी मारलो पार्किंगाक लागून. तो आपलो वावर करतालो, ड्युटी करतालो. हें जावन आसा संवसारी राज. जायतें वायट घडटा पूण हें सगळें वायट धांपोवन दवरतात. आमच्याच जिवितांत आमी पळोवया, ह्या संवसारांत व्हड जावंक जाय म्हूण आमी कितें कितें करता काय. The mustard seed or the सासवाचें बी, it speaks about the growth. And today we speak about the business growth, financial growth, the physical growth. We think mostly about the worldly growth. पयशे कशे डबल करतले, खंयच्या म्युच्युअल फंडान आमी इन्वेस्ट करतले. पूण देवाच्या राज्यांत आमी इन्वेस्टमेंट करिना. देवाक वेळ आमी दिना. देव आमकां कितें सांगता तें आमी आयकना. There are times God speaks to us directly to our heart without any words. देव आमच्या काळजाशीन उलयता. कांयच उतरां उजार करिनासतना. Do we listen to him? कितल्या वर्सां म्हूण आमी ह्या संवसारांत जियेतले काय. आज म्हाका फाल्यां तुका हें आमी आयकलां. Do we know our last date? Do we know when we will die? The time, the place, the reason, the age? आमी कांयच नकळो. Seek first the kingdom of God, and everything will be granted unto you. स्वर्गीचे राज सोद, उरलेल्यो सगळ्यो वस्तू तुका फावो जातल्यो. जेजू आमकां म्हणटा.
ल्हान ल्हान वस्तूंनी घोडेक आमच्या समुदायांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या फामिलींत आमी केल्यो जाल्यार त्योच व्हड जाता. जेजू बरोबर सगळे शिकलेले नासले. They were only 12. 12 शीस आसले जेजूचे. पूण आज आमी पळयल्यार आमची आख्खी कातोलीक सभा कितली वाडल्या. A small seed which is grown so high and so big. दुसऱ्या वद्दान आमी ती पिठाची खबर आयकल्या. थोडे आमटे तातूंत घालता, कोमीर तातूंत घालता आनी तें पीठ सगळेंच वाडटा. आख्खेंच तें फुगोन येता. The yeast plays an important role with the flour. When we put little yeast in the flour, we get the dough. It multiplies. There is a transformation which is formed. बदलणी जाता. जेजू आज आमकां उलो मारता आमचे काळीज, आमचें मन, आमचें जिवीत बदलपाक. He tells us to be like a seed. He tells us to have faith like that mustard seed. आनी जेजू म्हणटा तुमकां सासवाच्या बिया इतलोच भावार्थ आसा जाल्यार तुवें त्या दोंगराक सांगूंक जाता उठ आनी दुसऱ्या वद्दान वच. If you have little faith like a mustard seed, you can command the mountain to move. जेजू सांगता इतलोसोच भावार्थ पुरो आपल्याक, ल्हान भावार्थ पुरो. He is not comparing the other seeds. दुसऱ्यो व्हडल्यो बियो जेजू त्या बियांचें उलयना, पूण सारकी ल्हान बी आसा पळय ताची तितलोच भावार्थ, तितलोच मोग आपल्याक पुरो. आपूण पळय कितें करतलो पळय तें. You will be growing in my kingdom. Be the yeast. Get the transformation around you. एक राजा आसलो आनी ह्या राजाचे जायते शीस आसले. एक दीस हो राजा ह्या शिसांक सगळे आपयता आनी जायते जाण ताच्या मुखार एकठांय जाता. आनी एक ल्हान भुरगें थंयसर आसता आनी तो राजा सांगता आज हांव तुमकां आपल्या गिरेस्तकायेचो वांटो दिता. तुमी ज्या ज्या जाग्यार वेशात आनी हात लावशात तो सगळो जागो तुमचो. तो सगळो जागो एके भाशेन भांगार कसो जातलो आनी तुमी तो उजार करूंक जाता. आनी ह्या वेळार ह्या सगळे शीस सगळे वर्दान धांवतात आनी सगळ्याक हात लायता हे मोजे करून. आनी हे ल्हान भुरगें थंयसर उबें आसता आनी हे ल्हान भुरगें ह्या सगळ्या शिसांक पळयता
आनी तें शेवटाक तांकां पळयल्या उपरांत वेता आनी राजाक वेंग मारता. The little girl goes and touches or hugs the king. आनी ते म्हणटा, इफ आय टच द किंग आपल्याक सगळें मेळ्ळें, आख्खें दायज मेळ्ळें. Why do I need to go to the things and touch the things when I have my king in front of me? जेन्ना म्हजो सोमी म्हज्या मुखार आसा, why do I need other things? आमी देवाचे राजाक लागून वावुरतले काय? वो आमी फकत संवसारी राजाक लागून वावुरता? आमच्या जिवितांत आमी नदर मारुया. जेन्ना आमी ह्या मिसांत वांटो घेतले, आमचें जिवीत जेजूक दिवया. ज्यो वस्तू नाका जालेल्यो वस्तू आमच्या जिवितांत आसा, वो फकत आमचें संवसारी मोन आसा, संवसारी राज आमी जोडोवपाचें. हें सगळें आमचें पुसून काड म्हूण जेजूक सांगुया. देवाचें राज आमी आपणावंक, देवाच्या राजाक लागून आमी वावर करूंक, सॅक्रिफीस करूंक, वेळ दिवंक, देव आमकां कितें सांगता पळय तें आयकूंक आमकां बळ आनी कृपा मागुया.